Lupin Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. नमस्कार, हाँ प्रमोद सुर्लकार, सेंट एंड्रूज हायर सेकेंडरी वास्को। आज तुमच्या मुखार बारावेचो कोकणीचो पाठ 18 जून घेऊन आयला। 18 जून हो एक क्रांती दीस। लेखकान प्रासंगिक निबंध हांगा बरयला। ज्ञानपीठकार सर्गेस्त रविंद्र केळेकार हांच्याने हो पाठ बरयला। मंगळाराचो आसलो दीस पावस नेटान झडटालो। आम्या पोना ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो। आम्या पोना ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो। लोखणाचो आयलो पुरुष कोणाक खबर खंय साकून। लोखणाचो आयलो पुरुष कोणाक खबर खंय। हे आशिल्ले मनोहर बाबाले 18 जुनाचे बरयल्ले गीत। हो पाठ सर्गेस्त रविंद्र केळेकार हांच्याने बरयला। तांची मशी ओळख पळोवया। लेखक एक ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ साहित्यिक। कोकणी अस्मितायेची राखण आणि कोकणी भास तसेच कोकणी समाजाची उदरगत हांच्या खातीर तांच्यांनी जिवीतभर वावुरल्यात। कोकणी साहित्याच्या मळार ललित निबंध हो साहित्य प्रकार समर्थपणान तांच्यांनी केळेला। तांणी मराठी, हिंदी आणि गुजराती या भाषातही साहित्य निर्मणी केल्या। गोयचे सुटके झुजात तांच्यांनी मोलाचो वाटो दिला। हिमालयात ह्या तांच्या भोडे वर्णनाक साहित्य अकादमीचे पुरस्कारही फावो झाला। गोमंत शारदा ह्या गोवा कला अकादमीच्या पुरस्कारांनी तांकां सन्मानित केल्यात। आणि तांच्या साहित्याची आणि कार्याची पावती म्हण भारतातलो साहित्या खातीर आशिल्लो ज्ञानपीठ पुरस्कार तांकां 2007 दिवन तांचो भोवमानूय केल्लो। होच तो फोटो ज्या वेळार भोवमानेस रविंद्रबाब केळेकाराचो ज्ञानपीठ अवॉर्ड दिवन भोवमान केल्लो। त्या वेळावयले लोकसभेचे स्पीकर ही स्वता गोंयांत येवन हो भोवमान तांकां दिल्लो। आतां काय आमी गोंयचो थोडो इतिहास पळोवया। गोंयांत तश्यो कितल्योश्योच राजवटी आयल्यो। आणि 25 नोव्हेंबर 1510 पोर्तुगीजांनी गोंय काबीज केलें। आणि गोंयाचेर वचात तेवटेन अत्याचार जावपाक लागले। ते सोसून नजो जावन
गोंयकारांनी तांच्या आड उठाव केलो, अशी कितलीशीच बंडा झाली. राणेंचे बंड, काय पाद्रींची बंडा झाली, पिंटोंचे बंड. पूण पोर्तुगीज इतले खर, इतले स्ट्रॉंग आसले की गोंयकारांची ही बंडा तांच्यानी चिड्डून माड्डून उडयली. अशें जाल्ल्या कारणान गोंयकार भिवपाक लागले. तांच्या पोर्तुगीजा आड गोंयकार ओपनली आवाज काडपाक भिवपाक लागले. कित्याक तांचेर आनी तांच्या घरच्या लोकांचेर, बायलांचेर ते राग काडटाले. निमाणो एक दीस उदेलो, एक दीस उदेलो एक लोखणाचो पुरुस आमच्या गोंयान पांय पुरुसान आमच्या गोंयान पांय दवरलो, आनी तो म्हळ्यार डॉक्टर राम मनोहर लोहिया. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो 1942 1942 ब्रिटिशा आड चले जाव चळवळ चलोवपाक मुखेली आशिल्लो. ब्रिटिशांनी ताका धरून बंदखणींत घालो. ब्रिटिशूय पोर्तुगीजा सारकेच आशिल्ले, परकी सत्ता सगळी तशीच आसता. तांच्यांनी ताका चळवळ चलोवपाक दिलो ना आनी व्हरून बंदखणींत उडयलो. 4 वर्सां उपरांत June 1946 लोहियाक सोडलो. आतां लोहियाक दिसलें की इतलीं वर्सां आपूण बंदखणींत आशिल्लो, खंय तरी वचून बरो एक सुशेग घेवचो, खंय तरी वचून एक रेस्ट घेवचें. ताणें गोंयचें नांव आयकल्लें. ताजो इश्ट जुलियांव मनेजीस आनी तो 1930 म्हळ्यार 1913 जर्मनींत शिकताले. ताका दिसलें की गोंयांत येवन जुलियांव मनेजीसागेर कांय दीस रावचे आनी सुशेग घेवचो. ते गोंयांत आयले आनी जुलियांव मिनेजीसागेर रावले. पूण जुलियांव मिनेजीसाचो शिश्य एवाग्रियो जॉर्ज म्हूण आशिल्लो, तो पार्ट टायम ऊ हेराल्दान काम करतालो. त्या वेळार पोर्तुगीज टायमार हेराल्दाक ऊ हेराल्द अशें म्हणटाले. एवाग्रियो जॉर्जान त्या वेळाचेर एक ल्हानशी टायपान एक न्यूज पेपराचेर ऊ हेराल्दाचेर छापलो आनी गोंयकारांनी तो वाचलो. गोंयकारांनी वाचिना फुडें, गोंयकारांच्या तोंडांच्यान उतरां भायर सरलीं, कितें लोहिया गोंयांत पावल्या, आतां गोंय पेट्टा. कित्याक गोंयकारांनी लोहिया विशीं 1942 गजाल आयकल्ली आनी तांकां दिसलें लोहिया गोंयांत आयला, तो पोर्तुगीजा आड आवाज करपाक आयला. पूण तशें नाशिल्लें, लोहिया गोंयांत रेस्ट घेवपाक आयिल्लो. लोकांक दिसलें तो पोर्तुगीजा आड आवाज करपाक आयला. आनी दुसरेच दिसा गोंयच्या सगळ्या कोनशांतल्यान दोतोर, आदवोगाद, स्टुडंट लिडर्स, टिचर्स, शिक्षक हे सगळे जाण लोहियाक मेळपाक ओसळण्या जुलियांव मिनेजीसागेर गेले. आनी थंय वचना फुडें सगळे जाण पोर्तुगीजाच्यो तांकां कंप्लेनी सांगपाक लागले. पोर्तुगीज आमकां हें करूंक दिना, पोर्तुगीज आमकां तें करूंक दिना, पोर्तुगीज आमचेर असो अत्याचार करता. लोहियान तांकां सांगलें, लोहियांनी तांकां सांगलें, तुमकां हें बेश्टें मेळपाचें ना, तुमकां झुजचें पडटलें, तुमकां झुजचें पडटलें. लोहिया म्हणटा, ही लोहियाची उतरां आयकून गोंयकार म्हणटा, आमी कशें झुजतले. लोहिया सांगता, हेर कडेन झुजतात ते भशेन तुमकां झुजचें पडटले.
कांय गोंयकार लोहियाक म्हणटा हेर कडेन जालां तें गोंयांत जावपाचें ना. लोहिया तांकां सांगता कित्याक जावपाचें ना. तर तिसरो गोंयकार कोण तरी म्हणटा गोंयकार म्हळ्यार पेज. पेज म्हळ्यार लेचे पेजे, सादे, सिंपल, सुशेगाद. हीं उतरां आयकना फुडें लोहियाक तिडक येता. लोहिया बशिल्लो फटक करून उसळटा आनी म्हणटा कोण पेज? गोंयकार काय तुमी जे फुडारी आतां म्हाका मेळपाक आयल्या ते पेज? लोहियाक तिडक येता. तो म्हणटा पळयतलो तुमी हांव पोर्चुगीजा अगेन्स्ट आवाज करतलो, सत्याग्रह करतलो. आनी रोखडेंच ताणें कोण कोण पोर्चुगीजा आड कसल्यो चळवळी चलयतात ताची इन्क्वायरी केली. कोणे तरी लोहियाक सांगलें पुरुषोत्तम काकोडकराचें, पुरुषोत्तम काकोडकराचें नांव दिलें. पुरुषोत्तम काकोडकर हो पोर्चुगीजा आड झेंडा वंदनाच्यो कार्यावळी घडोवन हाडटालो. तो चरख्याच्यो क्लासीस घेतालो आनी त्याच वांगडा तांकां पोर्चुगीजा आड कांय कार्यावळी करपा खातीर फुडें हाडटालो. रोखडोच लोहियान पुरुषोत्तम काकोडकराक आपोवणें धाडलें. पुरुषोत्तम काकोडकर आयले. लोहियानी तांकां प्रश्न केलो ही जी तुवें कितें चलयलां ताची मोग कितें? पुरुषोत्तम काकोडकरांनी सांगलें पोर्चुगीज आड चळवळ करपाक जाय. लोहियानी म्हटलें पोर्चुगीजा अगेन्स्ट आड चळवळ करूंक जाय मू? हय, पुरुषोत्तम काकोडकरांनी सांगलें. कितले दीस लागतले? पुरुषोत्तम काकोडकरान सांगलें 6 महिने तरी जाय. ना, हांव तुका फकत 6 दीस दिता. लोहियान सांगलें आपूण तुका फकत 6 दीस दिता, 6 दिसां भितर कितले जातले? पुरुषोत्तम काकोडकर सांगता तें म्हज्यान सांगपाक जायना. लोहिया तांकां विचारता तुमच्या भितरले कितले जाण म्हज्या बरोबर येतले? पुरुषोत्तम काकोडकर सांगता तें म्हज्यान सांगपाक जायना. पूण एक सांगता जर तर हेर कोण आयलो ना जाल्यार हांव तुज्या बरोबर सत्याग्रह करपाक मुखार आसतलो. पुरो म्हणटा लोहिया. लोहिया म्हणटा पुरो, बाकीच्यांक हांव हाडटा. लोहिया खबर आशिल्लें पुरुषोत्तम काकोडकर जर तर फुडें सरता ताज्या बरोबर कोण ना कोण येतलेच. जालें 12 जून 1946 लोहियान एनाउंस केलें आनीक 6 दिसांनी 18 जुनाक आपूण पोर्चुगीजा आड सत्याग्रह करतलो. सगळ्यांक थल्ल्यान सगळ्यांक कळीत करपाक लायलें, आख्ख्या गोंयभर कळोवपाक लागलें. पूण हे जे मदले 6 दीस आशिल्ले तातूंत एक दोन गजाली, दोन सभा जाल्यो, ल्हान मिटिंग्यो जाल्यो. पूण मडगांवां एक ल्हानशी मिटींग जाली आनी कांय वावुरप्यांनी लोहियाक विचारलें तुमी जो हो निर्णय घेतला पोर्चुगीजा अगेन्स्ट वावर करपाचो तो आबूतपणांनी घेतला, तुमची ही आबूतपणां आमकां म्हारग पडटलीं. पोर्चुगीजांक जर कळत जाल्यार, पोर्चुगीजांक कळत जाल्यार आमकां ते आनीक दवरपाचें ना, आमकां त्रास करतले. परत अशी जी मिटींग पणजे जाली, पणजेच्या मिटिंगान होच सूर भायर सरलो. पणजेय बीन कांय गोंयकारांनी तांकां प्रश्न केले ही चळवळ जर आमी चलयली, हो सत्याग्रह केलो जाल्यार आमकां भितर उडयले जाल्यार तुजे सांगा ती दिल्लीच्यान हांगासर आमकां सोडोवपाक येतले, आमकां आदार करपाक येतले? कांय जाणांचो सूर असो जालो जे सत्याग्रह करपाक फुडें येतले तांच्या बायले भुरग्याची वेवस्था करपाक जाय. आतां ही वेवस्था म्हळ्यार कसली? जाल्यार तांकां खंय तरी लिपोवन दवरपाक जाय, नाजाल्यार पोर्चुगीज तांकां दवरपाचें ना. तांकां लिपोवन दवरप म्हळ्यार खंय दवरप? ज्या जाग्याचेर पोर्चुगीज पावना त्या जाग्याचेर, शिमे भायर व्हरून पावोवपाक जाय.
खंय तरी एक कोनशाक घरान लिपोवन दवरपाक जाय अशें सूर गोंयकारांचे भायर सरले. पूण लोहियान तांकां एकूच सांगलें, लोहियान तांकां सांगलें की तुमी जर अशें डिस्कशन करपाक उरले जाल्यार तुमच्या भितर मतभेद जातले, तुमच्या भितर तुमी फुट्टले, तुमची मतां एकामेकांक पटपाची ना आनी तुमी सेपरेट जातले. तेन्ना पयली कृती करात, पयली कृती म्हळ्यार एक्शन, आनी तातूंतल्यानूच तेजिश्ट त्यागी लोक मुखार येतले हे लोहियान पणजेचे मिटिंगेंत सांगले. आनी निमाणो तो दीस उदेलो, निमाणो तो दीस उदेलो 18 जून. लोहिया सत्याग्रह करपाचो आसा ही खबर अख्ख्या गोंयच्या लोकांक कळली. 18 जुनाक सकाळीं सगळ्या गोंयच्यो वाटो मडगांवां चलपाक लागलेल्यो. गोंयच्या कोनशा कोनशांतल्यान सगळ्या तालुक्यांतले लोक चलोन कोण गाडयांनी मडगांवां सत्याग्रहा खातीर लोहिया सभा घेवपाचो आसा ह्या खातीर पळोवपाक, हो कोण तो लोहिया पळोवपा खातीर हजारांनी लोक लोटलोलो. कोण रस्त्या देगेक उबे आसले, कोण गार्डनांत आसले जार्दिनांत, कोण शॉपांनी लिपोवन रावल्ले, कोण बाल्कनींनी उबे आसले. आनी पोर्चुगीज पुलिसांनी सुद्दां लोहिया हांगा सभा घेतलो म्हूण शेकड्यांनी पुलीस लायल्ले. कांय पुलीस तर रस्त्याचेर पासयो मारताले. आनी निमाणो तो वेळ आयलो, सांजेची 4:30 जाता म्हणसर लोहिया आनी जुलियांव मिनेजीस घोड्या गाडयेन मडगांवां आयले. जार्दिनाक तेकून आशिल्ल्या पेट्रोल पंपाचेर घोड्या गाडी रावली. लोहिया गाडयेंच्यान देंवलो, लोहिया गाडयेंच्यान देंवलो. लोहिया देंवताच हजारांनी गोंयकारांच्या ताळ्यांतल्यान डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की जय अशें स्लोगनां जावपाक लागलीं. एकलो कोण तरी गोंयकार फुलांचो हार घेवन लोहियाक घालपाक वयता म्हणटा म्हणसर फोर्तुनाथ मिरान पुलीस ऑफिसर कमराचें पिस्तोल काडून जो कोण फुलां घालपाक वयता ताका पिस्तोल दाखयता. लोहिया कळटा की त्या मनशाची चूक कांयच नासतना पुलीस ऑफिसर ताका पिस्तोल दाखयता. लोहिया सोमतोच दाव्या हातीन पुलीस ऑफिसराचो हात धरता आनी बॅण करता, बागयता आनी ताका कितें म्हणटा, बेवकूफ मालूम है गोली छुटेगी तो क्या होगा अशें म्हणिना. फुडें सगळ्या गोंयकाराच्या मनान गोंयकाराच्या काळजाचो स्वाभिमान जागो जाता. परत एकदां स्लोगन नेटान जाता डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की जय. हजारांनी लोकांचो हो स्फूर्त आवाज आयकून सगळ्याकूच कितें जाता तेंच कळना. पोर्चुगीज पुलीस गोंधळटा. कांय खिणा भितर लोहिया हात बॅण करता, ताका म्हणटा बेवकूफ मालूम है गोली छुटेगी तो क्या होगा आनी दुसरो हात लोकांक एड्रेस करून म्हणटा भाईयो और बहनो. इतली सुत्रां पुरो जाता गोंयकारांक गेली 436 इयर्स. जय गोंयकार पोर्चुगीजाक पिवन पळोवन भियेताले ते आयज हड्डी फुडें काडून जय हिंदाच्यो स्लोगनां दीत आख्खे मडगांव भर बोवाळ करपाक लागले. फोर्तुनाथ मिरान लोहियाक उलोवपाक दिना, एड्रेस करपाक दिना. ताका खबर आहा लोहिया जर सभाक एड्रेस केलो उलोवपाक दिलो जाल्यार सगळ्यांक चाळवन घालतलो आनी ह्या गोंयकारांक सगळ्यांक कंट्रोल करपाक हाती भायर वयतले. तो लोहियाक धरून पुलिशेन व्हरता. लोहियाक भाशण वाचपाक दिना म्हणून आमची तरणाटी वत्सला किर्तनी जी फ्रीडम फायटर आशिल्ली ती ते चीट वाचपाक घेता. तिकाय उलोवप वाचपाक दिना, तिकाय धरून पुलीस पुलिशेन व्हरता. इतले जाता म्हणसर लोक सगळे चाळवता आनी पुलिशेन व्हरना फुडें लोहिया सोडोवपाक. ही जी मडगांवां सभा जाली तेन्ना शेकड्यांनी लोक जमलेले, हजारांनी लोक जमलेले. पुलीस
गोंयकाराच्या फाटल्यान दाणे घेवन धांवतात, लोक जयंदाचे स्लोगना दीस भोंवता, आनी निमाणे लोक पुलीस स्टेशनाचेर गर्दी करता, पुलीस स्टेशन गर्दी करता, पण फुडें पुलीस गोंधळटा, लोकांक दुखलता म्हणून एका वटेचो जमाव फुडें वयता म्हणून दुसऱ्या वटेचो दुसरो जमाव येता, तांकां दुखलता म्हणून तिसरो जमाव येता, कांय वेळान 50-40 बायलांचो एक जमाव पुलीस स्टेशनाचेर येता आनी म्हणटा भितर उडयल्ले बायलेक सोडात नाजाल्यार आमकां भितर उडयात. जी बायल वत्सला किर्तनीक तांच्यांनी भितर उडयल्ली तिंकां सोडात म्हणटा नाजाल्यार आमकांय भितर दवरात. अशें कित्याक म्हणटा, तांकां खबर आहा रातभर जर ती बायल मनीस भितर उरली जाल्यार तिचेर अत्याचार जातले, म्हणून ह्यो बायलो तांकां सांगता की आमकांय भितर दवरात. निमाणें पुलिसांक कितें करचें तें कळना, सगळ्या वटेंनी पुलीस स्टेशनाचेर गोंयकारांचे जमाव गर्दी करपाक लागले. निमाणे कडेन पुलीस ऑफिसरान लोहियाकूच रिक्वेस्ट केले, तूच भायर यो आनी ह्या गोंयकारांक सगळ्यांक घरा वचपाक सांग. लोहिया भायर येता आनी सांगता पेटिल्ली जोत पालोवंक दिवं नाकात. लोहिया तांकां सांगता कितें, जी जोत म्हळ्यार फ्लेम तुमी जी काळजान पेटयल्या ती पालोवपाक दिवं नाकात. 436 वर्सां फाटली जी पोर्तुगेजांनी तुमचेर अत्याचार केलो तांच्या अगेन्स्ट आयज तुमी आवाज काडला, ही जोत पालोवंक दिवं नाकात, कंटिन्यू दवरात, जो पर्यंत पोर्तुगेज गोंय सोडिना तो पर्यंत कंटिन्यू दवरात. अशें सांगलें आनी लोहिया लोकांक घरा वचपाक सांगलें, पूण लोक कशेंच आयकना. इतल्या वर्सांचो राग तांकां काडपाचो आयज वेळ आयिल्लो, इतल्या वर्सांचो तांचे जर अत्याचार जाल्ले ताचेर आवाज काडपाचो वेळ आयज आयिल्लो. तिडकीन मडगांव सगळें उसवळें आनी कांय वेळान पुलीस ऑफिसराक कोणें तरी येवन सांगलें, हे लोक रातभर हांगाच रावतले आनी पुलीस स्टेशनाचेर एटॅक करपाचे आसा. हे कळना फुडें पुलीस ऑफिसर भियेले आनी तांच्यांनी पणजे हेडक्वॉर्टर, पणजे हेडक्वॉर्टराक फोन लायलो आनी कळीत केलें लोकांचो असो जमाव जाला आनी लोक कशेच परते घरा वचना. पणजेच्यान ऑर्डर आयली धरलेल्या सगळ्यांक सोडून दियात, फकत राम मनोहर लोहियाक आनी जुलियांव मिनेजीसाक घेवन पणजे येयात. आनी पणजे तांकां हाडल्या उपरांत पणजेकारांकूय बीन कळून आयले की गोंयांत लोहिया जो मडगांव आवाज केलो ताका पणजे हाडला म्हूण, आनी पणजेकारांची बीन गर्दी पुलीस स्टेशनाचेर पणजे जावपाक लागली. आयज हो 18 जून, सकाळ ते सांज मेरेन कितें घडलें 18 जुनाक, क्रांती कशी जाली, ती ह्या पाठांत प्रासंगीक निबंधात हांगासर सर्गेस रविंद्र बाब केळेकारांनी आमकां सांगलां. आयजूय मडगांवां लोहिया मैदान आसा, त्या मैदानाचेर हो लोखणाचो पुरुस आजुनूय हात वयर करून गोंयकारांक सांगूंक सोदता, तुमच्या भितरलो स्वाभिमान जागो दवरात, तुमच्या भितरलो स्वाभिमान जागो दवरात, अत्याचारा आड आवाज करात. आनी एक ते सांगूं सोदता ह्या पाठांतल्यान आमकां की ज्या ज्या जाग्यार आमचेर अत्याचार जाता त्या त्या जाग्यार तुमी आवाज काडपाक जाय, आनी जो पर्यंत आवाज काडना तो पर्यंत तुमकां कांयच मेळपाचें ना. आनी निमाणे कडेन 19 डिसेंबर आनी ताज्या उपरांत 14 वर्सांनी गोंयांक मुक्ती मेळटा, लिबरेशन मेळटा. जर तर 18 जुनाक आवाज जावंक नाशिल्लो घडये आनी कितलींशींच वर्सां पोर्तुगीज हांगासर राज्य करता आसले. गोंयकारांक 18 जुनाक 1946 डॉक्टर राम मनोहर लोहियान जागे केले, तांचो हक्क कितें तो दाखोवन दिलो, तांच्या भितर स्वाभिमान जागो केलो, म्हणून गोंयकार ताज्या उपरांत पोर्तुगीजा आड आवाज करीत रावले. आनी निमाणे कडेन 19 डिसेंबर 1961 गोंयांक मुक्ती मेळ्ळी.
19 डिसेंबर 1961 जसो आमच्या इतिहासातलो दीस आसा, यादिस्तीक आसा, तेच तरेन एक भांगराचो दीस, भांगराळो दीस म्हळ्यार 18 जून. जर तर 18 जून येवंक नाशिल्लो जाल्यार हो दीस, मुक्तीचो दीस आमकां पळोवपाक मेळचो नाशिल्लो. म्हणून आमच्या इतिहासान हो दीस 18 जून क्रांती दीस याद दवरप खुबूच गरजेचो. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो पाठ, ह्या पाठाचेर तुमकां व्याकरण आनी संदर्भाचें स्पश्टीकरण दुसरें एक सेशन येतलें, तातूंत तुमकां सगळ्यांक मेळटलें. सगळ्यांक देव बरें करूं. Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals.